ईस्टर प्रोजेक्ट 2017 हाजो दुसऱ्या हंतसो व्हिडिओ आमी सादर करते आसा. म्हज्या मुखामळाचेर तुमकां खतां दिसूंक पुरो आयल्या वार कोटले पडिल्ल्यान, चिकन पॉक्स जाल्ल्यान तीं खतां आनी उरल्यान सुदारसिया. आदल्या वर्सा नतलांच्या सुवाळ्यार क्रायस्टन क्रिसमस आनी क्रिसमस गोदली म्हणलें कार्य आमी सादर केल्लें आनी खऱ्या अर्थान नतलां फेस्त कशें आचरण करचें गी म्हूण समाजेक आमी दाखोवन दिल्लें. आनी ह्या वर्सा इस्टरा वेळारी असलेंच एक येवजण घालून समाजेंत जागृती हाडी जाय म्हूण जायत्या जाणांनी म्हाका उलो दिल्लो आसा. पूण म्हज्या वैयक्तीक कामा निमती हांव इल्लो तण पडलो. पूण मानेस्त डोनाल्ड सल्डाना सोशल वेंचर पीपल फाउंडेशन उडपी हाचे मुखेली आनी तांडेली ते जावन आसात. फाटल्या 10 वर्सांतावन हे ट्रस्ट ते चलयते आसात आनी तांणी एक बरी आलोचन म्हाका दिली. ह्या इस्टराच्या सुवाळ्यार एका दुबळ्या कुटुंबाक मानेस्त वलेरियन रोड्रिगस बेलतांगडीचें कुटुंब हें तांकां एक घर बांदून दिवच्या विशीं आलोचन तांणी म्हाका दिली. हें येवजण तितल्या सुलाबायेचें न्हय आशिल्ल्यान हांवें म्हजो फ्रेंड मार्विना लागीं हो विशय डिस्कस केलो. बेळमणांत एक ताज महल बांदचें जाल्यार ना म्हूण सो गिरायकी तो न्हय देखून मलपुगा हाडना म्हणलो अशें हांव डोनाल्ड आनी मार्विन बेलतांगडी भायर सरल्या. जेजूसो खुरीस वोवंक सिरेनाच्या सिमावन खान दिल्ल्या परी आमच्या ह्या पयणार कारकोळच्या रोनीन आमकां सांगात दिलो आनी आमच्या मिसांवाक खांद दिलो. इस्टर प्रोजेक्ट 2017 म्हणलो एक व्हिडिओ आमी तयार केलो आनी सोशल मिडियाचेर तो प्रसार केलो. हांव म्हजे दोनी हात जोडून सर दानींक हितायशींक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमी चिंतिल्ल्याच्या की साबार चड वांट्यांनी हें आमचें प्रोजेक्ट यशस्वी जालां. ह्या प्रोजेक्टा मुखांत कितलें दान जमो जालां म्हणली क्युरियोसिटी मस्त जाणांक आसा तें हांव जाणा. हें सर लेख आनी वर्दी आमच्या मुखल्या तिसऱ्या म्हणजे निमाण्या व्हिडिओचेर आमी प्रसार करतले. आज मेची 17 तारीख बेलतांगडीच्या मानेस्त वलेरियन रोड्रिगस हांचें घरचें काम येदोळूस संपूर्ण जायचें आशिल्लें. उदकाचे समस्ये प्रमुख जावन रेवेचे समस्ये आनी इतर समस्ये म्हणून काम निमाण्या हंताक येवन पावलां आनी मेजून 2 हप्त्यां भितर त्या घरचें काम संपूर्ण जातलें. ह्या इस्टर प्रोजेक्टांत 3 संगती आटापून आशिल्ले. पयली जावन आसा आम्हा सर्वांच्या त्याग आनी सॅक्रिफिसा द्वारे एका वासडीत दुबळ्या कुटुंबाक बिडार फावो करच्या विशीं. दुसरी संगत देवासपणाचें मुखडें न्हेसोवन पोकळ आचरणांनी आमचें फेस्तां परबो आचरण करच्या बदलेक जेजूचो खरो संदेश आनी आदेश जिणयेंत पाळचें प्रयत्न. तिसरी आनी प्रमुख संगत देव आनी देवासपणाच्या नांवी बांदपाक आनी गरज नासलेल्या इतर योजनांक विबाड जावच्या दुडवा विशीं जागृती. देवाकी हें येवजन खूब आवडलें कोण ना देखून देवान आमकां एक संदेश दिलो. आतां तुमी चिंती नाकात रोशनाक कांय स्वप्नांत बुडवो दिश्टीक पडलो म्हूण. सर्गींत हांव बुडवो संदेश घेवन येवना पूण तरी आमचीं युवा जाणां शिकपी आनी तालेंतवंत युवा जाणां आमच्या पयल्या व्हिडिओत हांव प्रेरीत जालीं. तांचो सांगात तांणी आमकां दिलो. मात्र न्ही ही जागृती ह्या जागृती हाडच्यांत तांचो सांगात आनी तांची आलोचन तांणी दिल्ली आसा. मलगाड्यांनी तांचें बेसांव आमकां दिल्लें आसा आनी ह्याच बेसांवांत आमचें मिसांव आमी मुंदरसून व्हरून आसा. 500 रुपयातावन 50,000 म्हणसर जायत्या साद्या लोकांनी त्याग करून तांचो सांगात दिल्लो आसा. आनी हो सांगात फकत दुबळ्या कुटुंबाक कुमो करच्या एका उद्देशान मात्र न्ही आमच्या उडपी आनी मंगळूर देसांत एक बदलावणी येवं एक क्रांती जावं म्हणली सोमेस्तांची आशा जावन आशिल्ली. म्हज्या ल्हाना भावा भयणींक कितें तुमी केलें तेंच म्हाका तुमी केलें म्हूण जेजून आमकां सांगिल्लें आसा. देखून आमी दक्षिणेक पडोवन आमचो दुडू विबाडचो नाका. देव आनी देवासपणाच्या नांवान जावचो बोंगोस्तोळ पळोवन 2000 वर्सां आदीं खुद्द जेजूनच ताजो विरोध केलो. आमचो प्रस्तुत पापा फ्रांसिसी हे विरोध करता. आमी विरोध करया. मंगळूर दियेसीसींत कैयार फिरगज आसा आनी थंयसर एक दुबळें कुटुंब आसा. सरकारांतावन मेळिल्ल्या योजनेतावन तांणी एक घर बांदूंक चिंतिल्लें आनी अशें चिंतून आसतनाच घरच्या येजमान्याक पिडेन ग्रासिल्लें आनी तांचें सोपान अधुरेन सुरलें. वणतीक आनी धरणीक सिमेंट नासतना त्याच घरा
तीं 2 वर्सां तावन जिवन आसात. तांचो एकलोच पूत दिसाक काम करन रातीक शिकाप मुंदारसून ताणें प्री युनिवर्सिटी शिकाप ताजें संपयलां. konkani.love.com ह्या वेबसायटींतावन ह्या कुटुंबा विशीं आमकां माहिती मेळ्ळी आनी आमचो सगळो पंगड तुर्तान कैयार पावलो आनी थंयसर आमी 50,000 रुपया त्या कुटुंबाक हस्तांतर केल्ले आसात आनी तुर्तान काम त्या घरचें आराम केल्लें आसा. थंयसरी उदकाचे आनी रेंवेचे समस्या आसात. केरळा स्टेटाक ती फिरगज पडटा आनी थंयसर समस्या चडीत आसात. पूण कैयारच्या थोड्या उर्बेस्त युवा जाणांनी आमकां संगात दिलो आनी थंयसर काम संपूर्ण जावच्या स्थितीर आसा. त्या युवा जाणांक हांव सलाम मारतां. तांची वळख जळख आनी वर्दी मुखल्या व्हिडिओचेर. मंगळूर देसीच्या बोंदेल फिरगजींत इन्फंट मेरी बाळोक मरयेक समर्पण दिल्लो एक वाडो आसा आनी थंयसर एक दुबळें जोडें आसा. त्या जोड्याची काणी अशीच. त्या वाड्याची गुरकारणीन आपल्या वाड्यागारां संगाता मेळोवन तांचें आदुरें उरिल्लें घरचें काम संपूर्ण करचें येवजन हातीन घेतिल्लें आसा आनी दुडू जमिल्लोय आसा. आनी इल्लोसो दुडू उणें पडटना तेंच्या वाड्याच्या प्रतिनिधीन आमकां संपर्क केलो. आमी थंयसर पावल्याव आनी थंयसरी आमी 50,000 रुपया हस्तांतर केल्ले आसात. त्या वाड्याच्या गुरकारणीक हांव सलाम मारतां. वाड्यांत गुरकारपण म्हळ्यार नीज रितीन कितें जावन आसा तें तिणें दाखोवन दिलां. तिची परिचय आनी वर्दी मुखल्या व्हिडिओचेर. आमी जीणभर मदर तेरेसा, महात्मा गांधी आनी अब्दुल कलामाचें एग्जाम्पल दिवनूच रावल्यार पावना. आमची जिणीच एक एग्जाम्पल जावंक जाय. ह्या समाजाक आमी जायती देणगी दिवं येता आनी देणगी आमी दिवंक जाय. प्रस्तुत आमी मंगळूर देसीच्या बद्द्यार इगर्जेच्या बगलेनासच्या एका घरा आसाव. आमी 4 जण ह्या पंगडांत आशिल्ले उडपी देसीचे. तरीकी आमची माय देसीज मंगळूर देसीच्या वयर आमकां मोग आसा, हुस्को आसा. दोनी देसीच्या मोदें आमी एक दोरो बांदला. हांव चिंतां तो आत्मीक गरजांक पावच्या खातीर मात्र. पूण हेर जायते गरजो आसात आनी ह्या गरजे वेळार ह्या आकांता वेळार हो दोरो आमी उतरोवंक जाय. आमी कुमोग दिवंक जाय, कुमोग घेवंक जाय. होय एक संदेश आमी हांगासर दिवंक आशेतां. हांगासर एक वलेरियन आसा. पूण हो वलेरियन सोजांक गेलो. वलेरियन डिसोजा. ताजो बापूय सोरोवन 15 वर्सां जालीं. ताचे आवय बिडियो बांदता. ते एक जण भयणी ताका आसात आनी सगळें कुटुंब चलोवन व्हरची जबाबदारी ताच्या वयर आशिल्ली. तिगी जाणां भयण्यांक ताणें काजर करून दिलां. ताच्या पोरण्या घरा इलेक्ट्रिसिटी नातली ती ताणें घाल्या आनी सगळी जबाबदारी जायतो त्याग सॅक्रिफायस करून आपल्या कुटुंबा खातीर ताणें जिणी जरयिल्ली आसा. पूण ताजी एकली भयण फाटल्या 3 वर्सां तावन आपल्या 2 धाकटुल्या भुरग्यां सांगाता वलेरियन सांगातास ताच्या पोरण्या घरा जियेते आसा. वलेरियनाचें पोरणें घर हांगासरच लागसार आसा. त्या पाक्याक पक्का आसनांत वाशाच्या आदारार पाकें रावन आसा आनी पावसाक आनी वाऱ्याक तो भियेता. आपली प्रायस्त आवय त्या घरा जियेता. भयणीचीं 2 भुरगीं आसात. कितेंय अवघड अनाहूत घडत खोडना म्हणली भिरांत ताका. वलेरियनाक आतां 40 वर्सांची प्राय. ताका 2 स्वप्नां आशिल्लीं. आपणाचें काजर जाय आनी काजराच्या पयलें आपणें एक नवें घर उबारी जाय म्हूण. पूण ताजीं दोनी स्वप्नां तुटून पडल्यांत. स्वप्नां तुटतना काळीज बेसान जाता आनी ती दूख सोंसुल्ल्यांक मात्र कळीत. वलेरियन मुंबईंत वावर करनासलो आनी 2 वर्सां पयलें औचित्य म्हणल्या परी हाय BP जावन ताजी एक सायडच बोळ नासल्या परी जालें. रायट सायडीचो हात आनी पाय अजुनी संपूर्ण रितीन गूण जावना आनी गूण जावचें लक्षणय दिसना आनी वखदां करूंक ताजे लागीं पयशे येनात. आपले प्रस्तुत तो गांवांत रावला आनी हांगासर स्थळी स्टेट बँकाच्या ATMांत वॉचमॅन जावन काम करते आसा आपल्या पोटा बुके खातीर आनी ताजो सांबाळ फकत 8,000 मात्र. सरकाराच्या हावजिंग प्रोजेक्टांतावन सुमार 1,20,000 रुपया मानेस्त वलेरियन सुजाक मेळिल्ले आसात आनी तसो बेजीक एमावंट जावन हें घर ताणें उबारिल्लें आसा आनी आपूण वावर करून आशिल्ल्यान आनी कांय इल्लें बँकाचें लोन काडन आपूण हें घरचें काम संपूर्ण करतलो म्हणलें धैर्य ताका आशिल्लें आनी तेन्नाच ताका हार मारिल्ल्यान पिडा ताका आयिल्ल्यान ताजें हें सोपान 2 वर्सां तावन अशेंच आदुरें उरलां.
हर एक दीस ह्या घराक पळोवन तो दुकान गळयता तें येवजन संपूर्ण करूंक ताका ताज्या शेतींत बिलकूल असाध्य जालां. वलेरियनान आशिल्लीं दोनी सपनां तुटून गेल्यांत. आपणें खाजर जावची आनी कुटुंब रचची आशा ताणें सोडल्या आनी ताणें चिंतिल्लें ताजें सपनां रावलेर ताजें घर अर्द्यारस रावलां. फाटल्या 2 वर्सांतावन तशेंच तें आसा. आपल्या कुटुंबा खातीर आपली सगळी जिणी आपलें तरणाटपण जरयल्ल्या असल्या व्यक्तींक असलीं अनाहुतां कित्याक येतात गाय म्हणलें सवाल आमी देवा लागीं विचारूंक पुरो. पूण देवा लागीं हें सवाल विचारच्या पयलें आमी आमकांच एक सवाल विचारी जाय. कित्याक म्हळ्यार देवान म्हाका आनी तुका बोळ भलायकी दिल्या, बेसांवान दिल्यांत. कित्या खातीर? ह्याच कामा खातीर. आमी दुसऱ्यांच्या गरजांक पावच्या खातीर, दुसऱ्यांचीं दुखां पुसच्या खातीर. जर असलें एक चिंताप आमच्या थंय आयल्यार कितल्यागी दुबळ्या दोळ्यान तावन दिवचीं दुखां तीं संतोशाची जर जावन परिवर्तन जातलीं. विनगल्ली खाणीक देवाक मनवाली. एक कोप शेळें उदक पेल्याक दिल्यार सरकार म्हाका आनी तुका इनाम आसा म्हूण देवान बसयलां. जर आमी पेल्याच्या गरजांक पावल्यार देव आमकां कितलो मनवंक ना. आपणाक बसार पॉयंट करूंक कश्ट तरी आपल्या फिरगजीच्या विगाराचें शिफारस पत्र घेवन कुमोक विसान तो मंगळूरच्या बिस्पा लागीं पावला. सिवोडी पीक पावला. कारकोळ आत्तूर आजापांचो सांत लॉरेसासच्या इगर्जीक तो पावला. विकारण्या काडट्या बाळोक जेजूक पाथ्योवन थंयसर तो पावला. जावं धर्मिकातावन जावं लायकातावन वा कोणाय थावन आपणाक कुमोक जावन फूल ह्या फुलाची पाकळी आपणाक मेळत कोण ना म्हणल्या आशेन आनी बरवशान तो आसा. विशेन पावल साबातावन 10,000 रुपये, फादर एलायस हांचे तावन 5,000 रुपये आनी आमच्या मंगळूरच्या गवळी बापांनी उदार मोन दाखोवन तांकां 10,000 रुपये दिल्ले आसात. अशें तांकां मेळिल्लो येदोळ म्हणसरलो जुमला आयवाज 25,000 मात्र. ह्या 25,000त घरचें बाकी उरिल्लें काम संपूर्ण जावच्या बरीं दिसना. आतां आमच्या पंगडा तर्फेन आनी सर्व दानींच्या कुमकेन आमचो टीम लिडर मानेस्त डोनाल्ड सल्डाना मानेस्त वलेरियन सोजाक 1,00,000 रुपयांची चेक हस्तांतर करतलो. सुमार 2 तावन 2.5 लाखांचो खर्च खंडीत बसतालो ह्या घरचें काम संपूर्ण करच्याक. वलेरियनाचें सगळें कुटुंब दुबळें कुटुंब देखून खंयच्याय कुटुंबाच्या सांद्यान तावन कुमोक तांकां मेळची आशा ना. आनी हें फिरगज ही दुबळी फिरगज देखून भायल्या दानींच्या आशेन तो आसा. आनी जर दुडवाची अडचण पडली तर तुमच्या सोमेस्तांच्या कुमकेन आमी तांकां हें घर संपूर्ण करच्याक सहकार दितले हांव म्हणलो बरवसो आमच्या पंगडाक आसा. ताणें लग्न जायचें म्हणलें सोपान ताजें तुटलां तरी आपणाक एक नवें घर जायचें म्हणलें ताजें आदुरें सोपान आमी तुटोवंक सोडचें ना. आनी हें सोपान ताजें संपूर्ण जातलें आनी जावं म्हूण आमा सोमेस्तांचें मागणें. देव बरें करूं म्हणटा तुमकां येदोळ म्हणसर तुमी म्हाका आयकल्ल्याक. हो व्हिडियो सर लायकांक आनी धर्मिकांक शेअर करा आनी एक जागृती येवं अशी आमची आशा. आमच्या योजनाक तुमी कोणी दुडवा कुमोक दितात तर तुमकां स्वागत आसा. म्हजो फोन नंबर आनी ईमेल ID व्हिडियोच्या अखेरेक तुमकां पळोवंक मेळटली. असल्या संगतींक संबंद जाल्ले जायते व्हिडियो म्हज्या यूट्यूब चॅनलाचेर तुमकां पळोवंक मेळटात. रोशन बेलमन म्हूण तुमी यूट्यूबार सर्च केल्यार तुमकां संवसाराच्या खंयच्याय कोनशातावन ह्यो व्हिडियो तुमी पळोवं येता. जरूर पळया आनी हेरांकी ह्या विशयांत कळया. आमच्या मिसांवाक सांगात दिया. देव बरें करूं. जशें रूख तशें ताची फळां, जशें वडिलां तशें तांची फळां. मोग त्याग सॅक्रिफीस मनशानच विकून